Welcome back to Ingova's News. In Velvada, heavy rains have submerged a footbridge, leaving it in a dangerous and weakened condition. Frustrated locals have voiced their anger, accusing Water Resource Department for negligence. They claim the recently constructed protection wall was poorly executed, exacerbating the perilous situation. आत आमी ज्या जाग्यार उबे आसात ते म्हणटा ते हातदुरी वेलवाडा आनी आमी ज्या जाग्यार उबे आसात तो मॅक्झिमम विशय असो आसा की तो ज्या आमी पुलाचेर उबे आसात तो पूल इतलो वीक जाल्लो आसा की फाटली 15 दिसां ही आज ह्या रस्त्यार येवपाची उदक रस्त्यार येवपाची 5वी फावट आनी आमी हो विशय प्रत्येक खेपेक सगळे डिपार्टमेंटान सांगलो WID सांगलो रोड्साक सांगलो त्या पद्दतीन रोड्सा डिपार्टमेंटाचे आले तेमी येवन सांगलें इन्स्पेक्शन केलें तेमी येवन सांगलें की हो ब्रिज आसतो सामको वीक जाला हो केन्ना पडूंक शकता इवन तुमी आतां मुद्दाम पळया की आमी उबी आसतना सुद्दां हो पडूंक शकता अशी परिस्थिती ह्या ब्रिजाची आसा तेन्ना नंतर आमी WID हाडलें आनी WID कितें दाखयलें तर हो ब्रिज वीक जावपाचें कारण कितें तर WIDन ही जी पळय धड बांदला ही प्रोटेक्शन वॉल शेतकाऱ्यांक फायद्या खातीर बांदला आमी म्हणलें कितें शेतकाऱ्या फायद्या खातीर बांदपाक जाय ही वॉल पूण ही वॉल बांदता आसतना WIDन एक मिस्टेक कितें केली की ती वॉल आसा ती 1 मीटर वयर काडली ग्रावंड लेवलाच्या शित्या शेता लेवलाच्या आनी शेता लेवलाच्या 1 मीटर वयर काडटकच जे पळय बेनिफिशियरी शेतकार जे आशिल्ले त्या शेतकारांनी थंयच्यान आपल्या जाय त्या पद्दतीन तें फील केलें आनी आनी तो कशें आसलें की ओरिजिनल पयलींची जी पातवी आशिल्ली ती फक्त 1 मीटर आशिल्ली आनी त्या 1 मिटराची ह्या लोकांनी माती भरून वर्सान वर्स माती भरून ती 6 मीटर रुंद केली आनी तेजेर येदी व्हडली कल्टिवेशन केलें आमी कशें म्हणटात की कल्टिवेशन कोणी करपाचें खंय करपाचें तें बरें आहा करपाचें पूण हें न्हंयची तोंडार जें पळय तेमी केलां किंवा उदकाच्या व्हांवपाच्या तोंडार केलां तें चड डेंजरस आनी खरें पळोवपाक गेल्यार हें आतां जें तूं पळयता तें उदक जें येतालें तें हांगच्यान अशें हांगच्यान मालवाडा माड्डा म्हणटा थंयच्यान पास जातालें पयलें उदक पूण हें दोनी सायडीच्यान प्रोटेक्शन वॉल काडिल्ल्यान हें इतली डेंजर जाला की हांगा फुगत रावता आनी उदकाचें कशें आसा की चंदना फोंडा वयल्यान जें उदक आयिल्लें तें ह्या डायरेक्शनाच्यान उलटी वयर व्हांवता आमची वेलवाड्या वयर व्हांवता एक्चुअली हें उदक अशें वयर व्हांवपाचें न्ही उदक हें सकयल व्हांवपाचें आनी आतां हें रिवर्स मारून उदक वयर वता आनी ह्या सकयली सायडीच्यान उदक आनी वेल सायडीच्यान उदक जाल्ल्यान हो ब्रिज मॅक्झिमम हो कमकुवत जायत आसा कशें आसा की सगळी डिपार्टमेंट येवन गेली हांव मॅक्झिमम फोर्स करतालो कितें की हांगा डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार येवचो त्या पद्दतीन काल आमी आमदाराक फोन केलो आमदाराक सांगलें की खंयच्या परिस्थितीन आमी सकाळ फुडें मामलेदार किंवा कलेक्टर येवपाक मातशें काकूळ करतालो तरी सुद्दां आमी आमदाराक काल फोन केलो आनी आमदाराक सांगलें की खंयच्या परिस्थितीन म्हाका सकाळ फुडें मामलेदार नाल्यार कलेक्टर जाय आनी त्या पद्दतीन आज सकाळ फुडें मामलेदाराची टीम रोड्साचे WIDची सगळी टीम येवन इन्स्पेक्शन केलें त्या टायमार दिलीप पर्वतकर आनी दिलीप भंडारीन तेन्ना हाडयल्ली हे आनी सांगलें अशें जातले प्रॉब्लेम तरी आसतना आयकनासतना हें काम तशेंच चालू केलें आनी हितून WIDलोय सपोर्ट त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मेळ्ळो आनी खंय कितें शिजलें आमकां खूब कळना आनी त्या हेजेन तें जालें पूण हें खरें म्हळ्यार ह्यो दोनी सायडीच्यो ज्यो वयर काडला पळय त्यो कट जावन सारकें लेवलाचेर येयले जाल्यारच सारकें उदक फ्लो जातलें नाल्यार प्रत्येक फावटी एवरी टायम हो हुंवार येत रावतलो हांगा बुडत आसतलें आनी सदांच बुडले कारणान लोकांक घरांकूय प्रॉब्लेम प्लस ब्रिजाक प्रॉब्लेम आनी हें तर प्रोटेक्शन वॉल ती काडल्या पळय ती सारकी त्या लेवल तर सकयल घेतलें 1 मीटर जाल्यार कोणालेंच घर बुडची ना जाल्यार आतां घर बुडटात आतां एक कमीत कमी 4 काय 5 फावटी ह्या सिजनाक ह्या पावसाक हेच पयलीं अशें जायत नासलें आनी ही रिटर्निंग वॉल बांदत सावनच अशें प्रॉब्लेम जाला आनी लोक आतां पंचायती आमकां गाळी मारतात की तुमी काम बऱ्या खातीर केला काय लोकांक मान उडोवपा खातीर केला हें लोकांलें हें जाता आमकां आनी प्रत्येक तो तसोच आमकां हें करता म्हणटकीर हें कितें आहा तें कित्याक मामलेदार मनोज कोरगांवकर खरें बेस्ट मामलेदार स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपी त्याच बरोबर आमचो कलेक्टर आहा मधू नार्वेकर सर तोय बी सारको स्ट्रिक्टली तो खंयच्याय कामाक पंच्युअल सारको आनी तेणी एक फावटी ऑर्डर दिली तो आयकना बाबा कोण कितें आहा तो कायद्यान वयता आनी म्हाका दिसता मामलेदार आनी कलेक्टर मेन आनी WID सांगाती घेन आनी रस्त्याचे रोड्सांक PWD हेंकां घेन हें म्हाका दिसता ह्या वर्सा भितर हें काम जातलें